आमच्या गोंयान एक जोकर हा, गव्हर्मेंटाच्या हितून एक जोकर हा. हालींच तेणें एक स्टेटमेंट केल्लो की 7 दिसां भितर जर लायटीचें बील फारीक करूंक ना जाल्यार आपूण म्हणपा लागलो लायट कट करतलो. आतां आनी खंय तेणें आनी एक स्टेटमेंट काडला. अशें म्हाका कोणी तरी सांगलें की कार्नावाल पळय आसा ती आमची संस्कृती न्हू. खंय बरोबर आसा, ती आमची संस्कृती न्हू, पण जे लोक कार्नावाल करता ते लोक क्रिस्तांव न्हू. ते क्रिस्तांव, आमी कोंकणे काय कोण करिना ते कार्नावाल, ते क्रिस्तांव लोक करता. फॉरेनाकूय लोक आसा तेंचे लंडनाक बिंडनाक सगळे तेंचे लोक आसा, पूण तेंच्या धर्मान जे चल्लां ते लोक करता. ते हें आमची संस्कृती, तूं आमची संस्कृती. तुका थंय कोणें आपयलें रे? तुका कोणें आपयलें थंयसर? तूं जोकर मरे, तूं जोकर म्हणूनच राव. कोणाच्या धर्माची ही आमची संस्कृती न्हू, ते आमची संस्कृती म्हणून तूं कांय म्हणनाका, कळ्ळें न्हू. जेंका तेंका न्ही आपल्याक जो हें आसा न्ही तें करपाचें. ओल्ड गोवा हेका लागून, गोंयच्या सायबाक लागून तुका खबर ना केदो व्हडलो वाद जालो तो. आनी आतां तुजो असलो स्टेटमेंट. तुका रे कोणें आपयला थंय कार्नावाल पळोवपाक? कोणें आपयलें तुका? म्हणून तें पळोवंक गेलो तूं आनी ही आमची संस्कृती न्हू म्हणटा. तुज्या घराची कितें संस्कृती आहा तुवें करपाची. प्रत्येकान आपल्याक आपल्याक जाय तें करपाचें. कार्नावाल आमचो न्हू, शिगमो आमचो न्हू. तुका नारकासूर नाका, तुका दिवाळी नाका, तुका आमची शिगमो नाका. तुका जाय तरी कितें रे? जोकरा, म्हाका तुका विचारीन दिसता. तुका फक्त ती खुर्ची पळय दिल्या, भिवपाची गरज ना, तेणें खुर्ची दिल्या मरे लायटीची, ती सांबाळ आनी राव. तुज्या हितून डिपार्टमेंटान 7 जाण मर्डर जाले खबर ना. तेंचो पयलीं प्रॉब्लेम सॉल्व कर. ते वर्कर आसा तेंचो प्रॉब्लेम सॉल्व कर. तुका खातें दिलां तें वेवस्थीत सारकें पळय. स्ट्रीट लायट आहा तेंकां हें बी घाल, उर्जाची ती येयल्या पळय ते घाल आनी तशी करून लायट, सुर्याच्या लायटी वरसून तेंकां पेटय. तें करून दाखय, कितें तरी बरें करून दाखय. हें आमकां लागना, तें आमकां लागना, हें उलोवपाक तुका आनी म्हाका अधिकार ना, कळ्ळें तूं. नाजाल्यार आमी एक काम करपाची. तुका पळय ऑक्सिजन पळय तूं घेता पळय न्हू हे झाडां पाडांची, देवाक सांग तुका एक वेगळो स्पेशल पायप धाड म्हणून. तुका देवाक सांग तुका स्पेशल पायप धाड म्हणून. कित्याक तेज्या भायर कोणाक ती ऑक्सिजन मेळपाक जायना, फक्त ती तुका लागून आनी तुज्या फॅमिलीक लागून, कळ्ळें तुका न्हू. हे सगळे तुजे मरे नखरे पळय पळोवन न्हू लोकांक येयला बेजार तुजो येयल्या लोकांक बेजार. तूं पळय ही नाटकां करता, हें नाका तें नाका, तेका लागून लोकांक येयला बेजार. तुका तूं हिंदूय दिसना, तूं क्रिस्तांवूय दिसना आनी तूं मयूरूय दिसना. कित्याक प्रत्येक जातीचे, प्रत्येक हेजे तुका कितें ना कितें आसात तुजें. कितें ना कितें तुजें आसा. आनी हें कितें ना कितें तुका पळय करपाक तुका मात्तूय लज दिसना. तुका लज म्हणटा ती दिसना. पूण म्हाका सांग, ही तुजी ही संस्कृती तुज्या पाठीक सोडून तूं दुसऱ्याक गेला मेळपाक, ती तुजी संस्कृती ढवळेपणां करूंक? हय रे, थंय त्या खुर्चेर बसपाक तुजी संस्कृती. स्वास घेता तूं आमच्या वांगडा, तुका उदक पिता तें आमी पिता तें, आनी रावता तूं आमी रावता त्या घरा भशेन, आनी सर आमी गोंयानूय रावता. कोण कितें करता तें तुका चिमटे बरें येता मरे. तुका चिमटे येता, कळ्ळें तुका. तुका येता चिमटे, आनी ह्या चिमट्याक लागून खंय तरी तुका उलयन दिसता आनी तूं तें उलयत रावता. पण तुजें कोण आयकना, कोण तुजें आयकपाचें ना. कित्याक जाणा मरे, लोकांक कितें जाय पळोवन ते करतात. हांगा मरे आमचो दांडिया बी खेळटा न्हू, ते गुजराती लोकांचो. हळू लोक गुजरातीचे पयलीं हांगा दांडिया खेळपाक लागले, गोंयकार ताका सामील जाले. तुजे मिनिस्टर खेळटात मरे टिव टिव करून, दिश्टी पडना तुका? तांकां बरो म्हणिना मरे तूं. तुका खरें म्हण जाल्यार मरे लज आसूंक जाय. तुज्या वांगडा क्रिस्तांव कितले तरी हे आसा, MLA आहा तुज्या वांगडा. तूं तेंच्या धर्माचो तांकां त्रास करपाक तुवें असलें उलयता. आतां पळय लोक खंय रमजान म्हयन्यान सुद्दां MLA बी त्या मुस्लिमाच्या हांकां आतां थंयसर जेवपाक बी वयतले. जेन्ना उपास सुटले थंय जेवपाक वयतले. प्रत्येक धर्मा वांगडा न्ही आमच्या गोंयांची परंपरा आसा. तूं खंयचो म्हणून म्हाका खबर ना. सगळे लोक एक धर्म रावता, सगळीं जाणां मेळून रावता आनी सगळ्या. मुस्लिमागेर आतां आमी रमजानान वयतलीं, क्रिस्तांवागेर आमी क्रिसमसाक गेलीं, मागीर आमी नव्या वर्साक गेलीं. सगळे आमी आमकां जाय तें केलें. तुजें भाशण कोणाक जाय रे? तुजें भाशण जाय कोणाक? तूं एक काम कर, बुरको घाल म्हणे. आमी अरे हांवें बुरको घालून कित्याक भोव सांगला खबर आहा?
तुका लोकांक कितें लोक कितें बरें कितें करता न्हू एक कितें तरी आपलो उत्सव मनयता न्हू तें तुज्यान पळोवपाक जायना वाडे वाडे खंय मरे अक्कल बुडे वाडे वाडे अक्कल बुडे आनी हेकाच लागून तुका सांगता हांव तूं आतां धापून बसलो न्हू खंय तरी असो बुरखो घालून बसलो न्हू कटकट ना तूं लोकांक पळोवं नाका लोक तुका पळोवचे ना आनी तुजी ती लज काडून घेवपाचेय बी करूं नाका ढवळ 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 करीत बसता तूं हेजे तेजे खंय तरी करून कॉमेंट्स मारीत रावता तूं बरें तरी दिसता पळय गोंयान आमच्या क्रिस्तांव लोक आहा गोंयान आमचे मयर लोकूय आसा ते लोक आपल्या आपल्या धर्मा प्रमाणे सगळे करता तांकां हे भिवपाची आमचो गरज ना पळय तो सगळ्यांक वांगडा घेवन चलता मरे वोटिंगे वेळार तुमकां सगळे लोक जाय मरे वोटींग जर तुमकां जाय जाल्यार तुमकां सगळे लोक जाय हरशीं तुमकां कोण नाका तुमकां एकदां चेअर मेळ्ळे की तुजें जालें तूं एक जोकर मरे तुका खंयची तरी चेअर कोणूय येवं कोण एक पार्टी खंयची येवं तुका एक चेअर मेळ्ळे की तूं सुटलो शेत मारपाक तांबडे दिव्याची ती तकली घेवन भोंवपाक आनी लोकांक मागीर अशें अशें टोच मारता तुका हिंदू धर्माची एलर्जी तुका मुस्लिमाची एलर्जी तुका क्रिस्तांव धर्माची एलर्जी सगळ्या धर्माची तुका एलर्जी आहा म्हणूनच तुका सांगता बुरखो घाल मरे आनी बस आनी त्या शिवाय मरे तुजी गत्यंतर ना कित्याक तूं लोकांक पळोवनाका लोक तुका पळोवचे ना सगळ्यान बेस्ट म्हणटा ते बुरखो घाल आनी वावर कोणाक नाका तुजें आनी ती मिनिस्टर पद मरे सोड ते मिनिस्टर पद सोड घरा कडेन राव आनी घरा कडेन बस आनी सगळें घर बीर काळोख करून बस सबंद घर सुद्दां काळोख करून बस कित्याक तुका नसाय जाल्या तुका जाल्यार जोकरा तुका जाल्यार नसाय सगळ्या लोकांची तुका नसाय आनी हेकाच लागून तूं खंय तरी चोच मारीत राहा नरकासुराक मारतलो दिवाळीक मारतलो होळीक मारतलो कार्नावालाक मारतलो मागीर आपले रमजानाक मारतलो तुका जाल्यार एलर्जी म्हणून तूं एका हांव जाल्यार तुका सांगता एक 2-4 बुरखे जाल्यार धाडून दिता तुका बरो बाबरो घरा कडेन ओग्गी बस लोकांची कटकट तुका नाका